बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. तुमी म्हाका उलो मारतना आनी तुमी मागतना हांव तुमकां कान दितलो. जेरेमाया 20:9 वोड 12. जेरेमाया चॅप्टर 29:12. आमी समयाक उलो मारता आसतना आनी ताजे लागीं मागता आसतना तो कान दिवन आयकोंक आमचे मदें भोव पवित्र सक्रामेंतांत हजर जाता. आमी दिमी घालून सरपडोन ताका नमस्कार करया आनी आमी ताका स्वागत करया. गावयान तें गीत जेजू बोऱ्या गवड्या. कंतर नंबर A3 पान नंबर 20, A3 पेज नंबर 20. जेसू बऱ्या गवळ्या, जेसू स्वाधीक बळ्या, सगळीं थांव तूं देवलोय, सोदूंक म्हाका आयलोय. पळय हांव ती शेळी, तुका सुकोन गेली, तुजे थंय व्हड म्हाका जेसू सो सुंदरा, बोधलो भतारा, सूर्या प्रास पसळीक, मोवा प्रास चड रोजीक, बक्षी सुखी समेस्त करतो म्हाका कुरपेस्त, जाता से पैकाबार, सासान सुख दी सरगार, बक्षी सुखी समेस्त करतो म्हाका कुरपेस्त, जाता से पैकाबार, सासान सुख दी सरगार. आमचो स्वामी जेजू म्हजो तुजो कितलो मोग करता ह्या बोपय सक्रामेंतान तो हजर आसा. जेजू बरो घोवडी, आमचो भोव मोगाळ इश्ट, देखून ताका आमी अर्घ आनी होगलाप दिवया आनी म्हणया अर्घ आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू, अर्घ आनी होगलाप तुका सोम्या ह्या बोपय सक्रामेंतान तूं खरोच हजर आसा. अर्घ आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू. आमची पातकां तूं सदांच बक्षिताय. अर्घ आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू. परतून परतून आमकां तूं पातकान पडलेल्यांक बगसून तुजे थंय फाटीं हाडताय. अर्घ आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू. आमच्या पातकां प्रमाणे तूं आमचे लागीं वेव्हार करिनाय. अर्घ आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू. तुजी दया आनी काकूत आमचे थंय दाखोवन आमकां जेवंक खावंक रावंक बिडार मोगाच्या मनशांचो मोग कांयच तूं आमकां उणें करनाय. देखून अर्घ आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू. सरदूतान आमचेर आशिर्वाद आनी
बेसांवां घालताय देखून अर्गानी होगलाप तुका आसमिया ह्या वर्सा परतून हे नातालां फेस्त आचरसूंक आमकां हर एकल्यांक फावो करताय आनी योग्य करताय देखून अर्गानी होगलाप तुका आसमिया ह्या वर्साच्या अकरेच्या दिसांनी येवचे भाग आनी नवे वर्स पळोवचे भाग तूं आमकां हर एकल्यांक आमच्या कुटुंबाच्या सान्यांक आमच्या मोगाच्यान तूं फावो करताय देखून अर्गानी होगलाप तुका आसमिया सर खंती बेजारांतले पिडेशिडेंतले अनवरांतले समाश्यांतले होड आकांतांतले तुवें आमकां निवार लायन देखून अर्गानी होगलाप तुका आसमिया जेसू प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया देवाचें उतरी आमी नियाळ करया देव आमचे लागीं उलोवन कितें म्हणटा जेरेमाया चॅप्टर 29 वर्स 12, 13 आनी 14 जेरेमाया प्रवादीचो बूक 20 आनी 9 वसर 12वी 13वी आनी 14वी वळ आमी नियाळ करया देखून म्हज्या उपरांत तुमी सांगा तुम्ही म्हाका उलो मारतना तुम्ही म्हाका उलो मारतना आनी म्हजे लागीं मागतना आनी म्हजे लागीं हांव मागतना तुमकां कान दितलो हांव तुमकां कान दितलो तुम्ही म्हाका सोदतना तुम्ही म्हाका हांव सोदतना तुमकां मेळटलो हांव तुमकां मेळटलो वय तुमच्या सगळ्या काळजान वय तुमच्या सगळ्या काळजान तुम्ही म्हाका सोदतना तुम्ही म्हाका सोदतना हांव तुमचे सवे आसलोलो हांव तुमचे सवे आसतलो तुमकां मेळटलो तुमकां मेळटलो उलयता तो सर्वेस्पर उलयता तो सर्वेस हांव तुमची दशा बदलितलो हांव तुमची दिशा बदलितलो हांवें तुमकां शिंपडायली हांवें तुमकां शिपडायली त्या सगळ्या देशांतली त्या सगळ्या आनी त्या सगळ्या राष्ट्रांतली त्या सगळ्या आनी सगळ्या जाग्या वयली आनी सगळ्या जाग्या वयली एकठांय करतलो एकठांय करतलो उलयता तो सर्वेस्पर उलयता तो सर्वेस्पर ज्या जाग्यात हांव आनी त्या जाग्यात हांवें तुमकां निर्वासित केली हांवें तुमकां निर्वासित केली त्या जाग्यार हांव तुमकां परतून हाडटलो अर्गां तुका जेसू होगलाप तुका जेसू छे तुका जेसू हालेलुया होसाना हालेलुया हालेलुया मोगाचें आमी कितलीं पातकां केल्यार कितले सुखी केल्यार कितले पटी आमी देवातान पयस केल्यार देव आमकां सांगिना परतून आमचेर तो दया दाखयता परतून आमकां सकट संगती आमच्या जिवितांत ओदकसून दिता कित्याक तो आमचो मोग करता आमकां हर एकल्या मोगाचें सासणीक जिविताक व्हरून पावयता पर्यंत मोगाचें जेजू म्हजे खातीर तुजे खातीर वय त्या कुर्सार तो मेलो त्या कुर्सार ताच्या जिवाचें बलिदान ताणें दिलें ताजें अक्रेतचें रगत ताणें व्हरयलें आनी आमच्या खातीर तो राखून आसा हो तसो मोग आमी नियाळ करया गावयान तें गीत आमच्या कंतराच्या बुकान E7 ऑन पेज नंबर 111 पेज नंबर 111 111 तडानी कणातलो मोग देवा मोग शाश्वत मोग लेकानी मितनातलो मोग देवा मोग सस्निक मोग खंयच्याय कष्टा वेळार खंयच्याय नश्टा वेळार खंयच्याय कष्टा वेळार खंयच्याय नश्टा वेळार रक्षक म्हजो तो तेंस म्हजे भाग तड आनी गणातलो मोग देवा मोग शाश्वत मोग वांकड्या मेटांनी निसरालो हांव म्हज्या देवाक विसरालो वांकड्या मेटांनी निसरालो हांव म्हज्या देवाक विसरालो पदकाच्या या कोंडात आसलेल्याक म्हाका उखलून ताणें हाडलो पटलून म्हाका ताणें धरलो पटलून म्हाका ताणें धरलो
तड आनी गडनातलो मोग देवा मोग शाश्वत मोग लेका निमित्नातलो मोग देवा मोग शाश्वत मोग कंचाय कष्टा वेळार कंचाय नष्टा वेळार रक्षक म्हजो तो तेंस म्हजे बाग तड आनी गडनातलो मोग देवा मोग शाश्वत मोग लेकानिक मितनातलो मोग देवा मोग शाश्वत मोग तड आणि गड नसलेल्या देवाच्या शाश्वत मोगा विशयांत आमी नियाळ करया. आमी सामुएलाचो दुसरो बूक आमी घेतलो जाल्यार थंयसर 16व्या वसरांत पयल्या वळींतावन आमी अशें वाचता. 2 Samuel chapter 16 verse 1 onwards. दावीद दोंगराच्या माथ्यातावन इल्लो पयस गेलो तेन्ना मेरिब्बालाचो सेवाक झीबा ताका मेळोंक आयलो. ताचे सवय एक जोडी गाडवां आसलीं आनी ताचेर 200 उंडे आनी सुक्या दाकांचे 100 घोस 100 गिमशिलीं फळां आनी दाका सोऱ्याचें एक सामड्या पोतें आसलें. रायान झीबाक विचारलें, हें सगळें तुवें कित्याक हाडलें? झीबान जाप दिली, गाडवां रायाच्या घराण्याच्या सावरे खातीर, उंडे आनी गिमसिलीं फळां तुज्या सेवकाच्या खाणा खातीर आनी दाकां सोरो अरण्यांत थकोन गेल्ल्यांच्या पिवाना खातीर. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. मोगाचें दावीद रायाची काणी भोव परजळीक आनी महिमे बरी ती आसा, भोव नीच आनी भोव हलकी भोव कांटाळ्याची आसा. देवान ताका वेंचून काडलो. ताका ताच्या बापायन जेस्सेन 8 जाणां भुरग्यां पैकी तो निमाण देखून मोटवो देखून आनी ताचे लागीं व्हड बोळांनी सकत ना म्हूण चिंतून ताका गोरवां सोरोंक बोकऱ्यां सोरोंक धाडलो. आपल्या 7 जाणां भुरग्यांक मात्र जेन्ना ताच्या घरा प्रवादी सामुएल आयिल्ल्या वेळार ताणें दाखयलें. 7 जाण पूत जेस्सेचे घटमूट बळवंत लांब दीग ते आसले. साऊल रायान तांकां विसरून काडलेले ताचे सैनीक जावन. देखून त्या 7 जाणां भुरग्यांक प्रवादी सामुएलाक दाखयल्यार देवान 7 जाणां भुरग्यांक विसरूना. बगार देवान सामुएली मुखांत जेस्सेक म्हळें, तुका 7 जाण मात्र पूतगी म्हणटा आसतना मात्र जेस्से उलयलो, आनी एकलो आसा पूण तो फायद्याक पडचो ना म्हणून ताका हांवें गोरवां सोरोंक बकऱ्यां सोरोंक धाडलां. पूण देवान ताका विसरलो. देखून देवान सामुएलीक सांगूंक सांगलें, ताकाय आपोवन हाड. दावीद ल्हान भुरगो हस्कत भुरग्यां वतीचो भुरग्यापणाच्या पक्रीपणाचो तरी देवान ताका विंचलें. सामुएलीन ताच्या माथ्यार शिंगांतलें तेल वतलें, पवित्र आत्म्याचो अभिशेक जालो आनी दाविदाक देवान इस्रायलाचो आयकलो. आनी दाविदाच्या सेवकांनी देवाच्या सैनिकांनी उपरांत साऊल रायाक सल्ला घाड काडलो. हे आमी सगळें जाणा. आनी आतां दावीद सिंहासनाचेर बसला, ताका रावळेर आसा आनी ताका सैनीक आसात, सेवक आसात, जाय तितलें आस्त बदीक आसा. जेन्ना आस्त बदीक ताच्या जिवितांत आयलें तो देवातावन पयस सरलो. आळसाय ताका आयली. ताजे सैनीक ताजे सेवक झूज करनासात. तो आळसाय करून लेका वर्सो न्हिदता आनी दिसाक आपल्या माळयेर भोंवता आनी थंयसर आसल्या विणगे स्त्रियांचेर दिश्ट घालता. अशें परकी स्त्री म्हणजे परकी दादलो उरिया, पूण दाविदाचो इश्ट दाविदाचो सैनीक तो झूज करनासा. ताजी बायल हांगासर घरांत आसतना ताचो फायदो जोडटा. दावीद तिचे लागीं व्यभिचार करता आनी तिचे तावन एक भुरगो सयत जल्माता. हें पातक लिपोवन व्हरूंक दावीद उरियास जीव सयत काडटा. अशें दावीद हर एका तरान देवाचे उपादेश म्हणटा, देवातावन पयस सरता. देखून दाविदाक जायते कश्ट नश्ट आनी पातकाची शिक्षा अनुभव करचे पडटा. ताका जल्मालो भुरगो मरता. ताजेच पूत एकामेका थंय झगडून पडटात. एक पूत आनी एका पुता लगाड काडटा. ताजे पुतूच ताच्या दोळ्या मुखार ताच्या उपापतीने सांगता,
व्याभिचार करतात, घरांत सगळें झूज जाता. आनी एक ताचो पूत अबसलोम आपल्या बापायक दाविदाक लागाड काडून पळयता. दाविदान घर सोडून धांवाचें पडटा. दाविदाच्या सिंहासनाचेर अबसलोम बलात्कारान म्हणल्या बरी बसता आनी दाविदाचे इश्ट, ताजे सैनीक, ताजे मोगाचे मनीस सयत अबसलोमाच्या फाटल्यान वतात. आनी अशा वेळार धांवन वता आसतना वाटेर आमी वाचता, साऊल घराण्याचो सिमेई म्हणलो मुखार येवन दाविदाक शिराप घालता. पयसर दुश्टा, पयसर खोट्या मनशा, साऊल रायाच्या खुनीगारा पयसर अशें बोब मारता आसतना दाविदाक जायतें दुखलें, भोव दुखलें, भारी बेजाराय जाली. ताचो सैनीक, ताचो सेवक अभिशाई दाविदा कडेन विचारता, राया हांव आतांच त्या शिमेईची तकली कापून घालून गी. दाविदाची जवाब पळया, दुसऱ्या सामुएलाच्या बुकान 16व्या वसरांत 10व्या वळीर आमी वाचता. 2 Samuel chapter 16 verse 10. दावीद म्हणटा, ताका ताचे इतल्याक सोडा, तो शिराप घालून दी म्हाका, की त्या सर्वेस्परान ताका तें सांगलां. आपल्या जिवितांत आयले ते शिराप देवाची एक मांडावळ, कित्याक हांवें पातक केला म्हणून दावीद राय ओपता. दावीद राय मोगाचें केवल देवा मुखार वचून दिंबयेर पडोन सर पडोन देवा कडेन बोगसाणें मागता. आमकां वाचूंक मेळटा तें कीर्तन 50 त्या आदव्यांताच्या काळार मोगाचें आमी तें कीर्तन सांगूंक फावो. कीर्तन 50 आनी त्या कीर्तनांत 9व्या वडीतान आमी अशें वाचता, दावीद रायन म्हणचें, म्हज्या पातका मुखार तुजें मुखामोळ लिपय, सगळे म्हजे अपराध पुसून काड, एक निर्मळ काळीज म्हाका रसून दी देवा, एक नवो थीर आत्मो म्हजे भितर घाल देवा. तुजे मुखलो म्हाका भायर घाली नाका, तुजो पवित्र आत्मा म्हजे कडचो काडी नाका, तुज्या सडवणेचो संतोष म्हाका परतून दी देवा, उदार आत्मो म्हजे थंय थीर सांबाळ देवा. कितल्या दीनपणान, खालतेपणान, भक्तीपणान देवा लागीं मागता. पातक रडता, जिणी बदलिता, देखून सर्वेस्पर देव ताचेर दया दाखयता. तो अबसलोमांत धांवन आसा, एका गुड्यार तावन आनी एका गुड्याक, एका राणांत तावन आनी एका राणांत खंय खंयचो लिपोन आसा. असल्या वेळार ताचो दुस्मान म्हणून आसलो साऊल राय असोच एक सेवक, ताचें नांव जिबा 2 गाडवां हाडून येता. त्या 2 गाडवांनी तो सुक्या दाकांचे 100 घोस हाडून येता, 100 गिमचिली फळां हाडून येता, दाका सोऱ्याचे, दाका रोसाचे, वय सामड्याची चिलां हाडून येता आनी दाविदाक दिता. पळया मोगाचें नांव, ताजे दुस्मानच ताजे इश्ट जातात. कित्याक दावीद राय पातक रडलो, जिणी बदल्या. दावीद महान पातकी, पूण मोगाचें नांव ताचें तें एक तें परिवर्तन आयलें. तशें म्हणटा आसतना म्हाका उगडास जाता ह्या दिसांनी डेक्स्टर म्हणल्यार कॅन्सर पिडा जाल्ली. तो मोरचो आसलो तेन्ना ताका बायल आसा, भुरगीं आसा, ताच्या बापायक, डेक्स्टराच्या बापायक विशयीच दूख जालें, बेजाराय जाली. तेन्ना ताणें सोदून काडलें दैवी कलोरेतीन मंदिरान. दैवी कलोरेतीन मंदिराक हांगासर फोन करून ताच्या पुता विशयान सांगली. ती बेंगलोर आसात मागोंक सांगलें, देवाक अर्गां. त्या सर्जरी बऱ्या तरान जाली आनी भुरगो वाचलो तरणाटो. देखून बापूय म्हणटा, देवाक जावं अर्गां आनी ओकलाप. हांवें थंयसर मागोवन सांगलें, म्हज्या पुताक देवान वाचयलें. ती पिडा भोव भयानक, त्या पिडे वरवीं म्हज्या पुताक जायतें आपाय आसलो, पूण देवान ती सर्जरी बऱ्या तरान केली. देवाक जावं अर्गां आनी होगलाप. आतां हांव आराधन सदांच पळयतां, हांव देवाचें उतर वाचतां, हांव मागणें करतां. मोगाचें न्हू, देवा लागीं आमी पाटी येता आसतना देव आमच्या जिवितांत केदें व्हरता तें अजाप उमेद करता. आनी एका भावाक लिव्हराचें कॅन्सर जाल्लें. डॉक्टरान म्हणलें ताका आनी गूण जावंक जायना, तक्षण किमोथेरपी, तक्षण तुमी रेडिएशन सुरू करी जाय. मोगाचें दैवी कलोरेतीन मंदिराक ताणें उलो दिल्लो जावन आसा, जें नांव आल्फ्रेड. हांगासर मोगाचें ताच्या खातीर विनवणी केल्ली, मागणें केल्लें जावन आसा. देवान ताची दया दाखयली, देवान ताची बिनमत पावली. ह्या दिसांनी ताच्या कुटुंबाची देवाक अर्गां आनी होगलाप दिता. आनी म्हणटा, आमचो बापूय मोरचो आसलो, ताका किमोथेरपी रेडिएशन दिवचें आसलें, कांयच दिवना, केवल मागणेंच ताजें वखद जालें. सर्वेस्पर देवान आपलें उतर धाडून ताका गूण केलें, बरें केलें. आतां लगभग 1-2 वर्सां जालीं. आतां संपूर्ण तरा बरो आसा, किमोथेरपी ना, रेडिएशन ना, त्या कॅन्सराक कसलेंच वखद दिवना, पूण तो संपूर्ण बऱ्या भलायकेंत आसा. मोगाचें आमी सोम्या लागीं पाटी येता आसतना, सोम्याक आमी इम्मानुएल करून घेता आसतना आमच्या जिवितांत न्हयच सोमी जेजू जल्मोन येतालो, आमच्या जिवितांत नवी दिशा तो आमकां दितलो. आमकां सिंपडायलेल्या सर देशांतलो आमकां पाटी हाडटलो. म्हणजे संवसाराक आमी चिडकाल्या तर जायत्या संवसारी वस्तूंक, संवसारी रक्तमासाच्या वनवण्याक, सर तांच्या संवसाराच्या नालिसायक, वायट सवयांक आमी वळख जाली जाल्यार तांचे तावन पाटी हाडटलो. आनी देव म्हजे लागीं तुजे लागीं एक जातलो. इम्मानुएल अनभोग आमकां जातलो. त्या सोम्याचो मोग आमी नियाळ करया आनी सोम्याक आमी मोगान भक्तीपणान गावया. तुजो मोग व्हरतो सोम्या, तुजो मोग व्हरतो धनिया. आमच्या कांताराच्या बुकांत E21 पेज नंबर 120 120.
मोग व्हरतो सोमिया तुझो मोग व्हरतो धनिया तुझो मोग व्हरतो सोमिया तुझो मोग व्हरतो धनिया सगळी सोदाळबार सांडून संसारी आयलोय कशे उपकार आठवूं हांव तुजो सगळी सोदाळबार सांडून संसारी आयलोय कशे उपकार आठवूं हांव तुजो तुझो मोग व्हरतो सोमिया तुझो मोग व्हरतो धनिया तुझो मोग व्हरतो सोमिया तुझो मोग व्हरतो धनिया भोवमोगाच्यान हांगासर एक विशेष रेतेर जावन आसा कन्नडांत ती रेतेर बर्निंग बुश एक्सपिरियन्स रेतेर उरियुवा पदेया अनुभव जळत्या बोल्याचो अनुभव देवाचें काळीज आमच्या मोगान जळटा आमचें काळीज देवाच्या मोगान जळस आज शनवाराचो दीस शनवार आनी आयतारा दनपारा पर्यंत ही रेतेर आसतली तुमी येया समियान जेजूक इम्मानुएल कन्न घेवंक देवाक आमच्या सांगाता कन्न घेवंक एक बरो अवकाश येवया ती कन्नडांत रेतेर आमी करया येवन दिसाक तरी येवन सांजे जाय घरा वचून पुरवून आयतारा परतून सकाळीं येवन दनपारे घरा वचून हांगासर आमचें काळीज देवाच्या मोगान जळ अशें करूंक एक व्हरता अवकाश मोगाच्यान तुमी येया आज शनवाराचो दीस कोंकणींत ती रेतेर आसतली वयल्या चालांत वयल्या हॉलांत कोंकणींत रेतेर आसतली सकाळीं 9 वरां दनपारां 3 वरां पर्यंत आनी त्या वेळार पाद्र्यापी हांगासर कावन्सिलिंगाकी तुमकां वय आसतले कुंभसारांकी बरो अवकाश आसा या एका दिसाची रेतेर कर मोगाच्यान आमचें काळीज देवाच्या मोगान जळ अशें आमी करया देवाचो मोग आमी नियाळ करया आमी केदां व्हडल्या पातकी जाल्यार देव आमच्या सांगात इम्मानुएल जावंक आशेता आमची पातकां तांबडी रक्ता बरी आसल्यार हिमा बरी धवी करूंक आशेता त्या देवाचो मोग आमी नियाळ करया आनी सोम्याक आमी उलो मारया तुका अर्गां दिता सोमिया तुजी वडवीक गाता धनिया तुका अर्गां दिता सोमिया तुजी वडवीक गाता धनिया पिडे शिडेन वळवळच्या लोकाचेर दयाळ जालोय तांची दुखां तुमी पुसून काडली पिडे शिडेन वळवळच्या लोकाचेर दयाळ जालोय तांची दुखां तुवें पुसून काडली तुका अर्गां दिता सोमिया तुजी वडवीक गाता धनिया तुका अर्गां दिता सोमिया तुजी वडवीक गाता धनिया आज जो कोण जन्म दिवस आजचे सून आसा तांचे सांगात आमी संतोष पावता आनी तांकां व्हेरी हॅपी बर्थडे म्हणटा जेजू बाळकाच्या विस्तार आशिर्वादान तुमचेर मागता ॲग्नेस डिमेल्लो सुरतकाल स्टॅनी नोरोना बॉम्बे निकोलस बँगलोर 53rd बर्थडे पीटर पेरेरा बोलपुगुड्डे नोरिन डिसोजा सुरतकाल सबिता डिसोजा पाणीर आयरीन फेर्नांडीस अंधेरी वेस्ट 10th वेडिंग एनिवर्सरी रेना आनी शेल्डन बेंदूर तुमकां आमी शुभाशय अभिनंदन पठयता देवाकार आनी होगळा दिता जिवितांत वर्ती अजापान विजमिता आनी देवाची विस्नार कृपा दैवी कलो रेतीर मंदिराद्वारे अनुभव केली दैवी काकुतीच्या मानाक आनी मोरयेच्या खतावेण काळजाक च्या मानाक शांती नोरोना आनी कुटुंब मदर तेरेसाच्या मानाक आर्नॉल्ड यान्सन आनी जोस्ना कॅरल पेरेरा दुबय जायतीं आशिर्वाद आनी बेसांव जिवितांत मेळ्ळेल्या पासत प्रिमा ज्योती बेनीस बेलतंगाडी फिलोमिना डिसोजा राणीपुरा जायतीं आशिर्वादां मेळ्ळेल्या पासत प्रामिळा डी अल्मेडा ब्रह्मावर जेसूच्या बोपयत काळजाक च्या मानाक बरी भलायकी मेळ्ळेल्या पासत जेसिंता सेरावो ताने वेस्ट मेडिकल फिटनेस
बरें आयिल्ल्या पासत आनी बरें काम मेळिल्ल्या पासत रॉयसन डिसोजा बंटवाळ. तशेंच देवान केल्ल्या आशिर्वादा पासत मीना डिसोजा लॉरेटो कॅन्सर पिडीत हांव देवान निवारलेल्या पासत पुताक काम करूंक साध्य जायना तें आतां बरें काम करूंक साध्य जाल्ल्या पासत काम गेल्लें नवें काम मेळिल्ल्या पासत काम नातल्या वेळार देवानच विविध तरांनी आर्थीक तरान आशिर्वाद फाव केल्ल्या पासत घोव बायला मदें वर्तो मनस्ताप आसलो त्या मनस्तापा उपरांत परतून बगसून सांगाता जियोंक देवान फाव केल्ल्या पासत फाटीं दुबय वचोंक देवान फाव केल्ल्या पासत कश्ट अनवरांतल्यान देवान निवारलेल्या पासत बरी सैरीक जाल्ल्या पासत काजाराचें कार्य बऱ्या तरान जाल्ल्या पासत वय भुरग्यांचे देणेनांतल्या भुरग्यांचे देणें लाभलेल्या पासत मरणांतीक पिडेंतले देवान निवारलेल्या पासत जाग्याच्या समस्या आसले ती इत्याद केल्ल्या पासत भाव भयणी मदें वय माया मोगान जागो इत्याद करूंक साध्य जाल्ल्या पासत कोटमात आयिल्ले सगळे समस्या देवान निवारलेल्या पासत दुश्ट सक्तेतावन पाताळाच्या सक्तेतावन शेसावन माट मंत्राच्या सक्तेतावन देवान दैविक रेत्र मंदिरान रेतेर केल्या उपरांत निवारलेल्या पासत देवाक अर्घ आनी होगलाप दितात अर्घ आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू अर्घ आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू. आतां आमी विविध तेसां पासत आमी मागया दीप्ती आनी डेल बेनीस मँगलोर हाच्या विशेश तेसां पासत चार्ली डिसोजा ताका देवान संपूर्ण तरान बरें कर ताका नवी बरी भलायकी दिवच्या पासत कॅन्सर पिडेंतले देवान निवारच्या पासत बरें काम मेळच्या पासत कातरी जिवितांत भुरग्यांचे देणें लाभच्या पासत युरिनरी इन्फेक्शनांत देवान निवारच्या पासत आनी तशेंच प्रॉस्ट्रेट ग्लँड वय समस्या आसात मूत वय पास जातात लीक जाता तांतले देवान निवारच्या पासत वय पायल्स पिडेंतले देवान निवारच्या पासत पाठीच्या खण्याची दुखींतले देवान निवारच्या पासत जाग्याच्या समस्या इत्याद जावच्या पासत भाव भयणींनी माया मोगान जागो वय वांटे करून घेवन कुटुंबांत माया मोग राज करच्या पासत भुरग्यांच्या शिकपाचे पयशे फीस दिवंक उणें पडल्यात ते दिवंक साध्य जावच्या पासत भुरग्यांचे शिकप बऱ्या तरान जावच्या खातीर तरणाटे वायट वाटेन गेल्यात सबार जाण चेडे चेडवां तांणी परतून बऱ्या वाटेक फाटीं येवंक आवय बापायक विधेयक जावंक आनी तशेंच ह्या नाताला बेस्ताच्या वेळार जायती जाण पैण करतात आनी सुरक्षीत पैण करच्या खातीर आनी सगळ्यांचें कार्य काजाराचें कार्य खराराचें कार्य रोसाचें कार्य जुबलेवाचें कार्य सगळीं कार्यां बऱ्या तरान जावच्या खातीर आनी तशेंच आतां 30 आनी 1 तारीखेर डिसेंबराच्या रातीचें जागरण आसा सांजेर 6 वरां सकाळीं 6 वरां पर्यंत 12 वरांचें मागणें रातीचें जागरण बऱ्या तरान दैवीक रेत्र मंदिर मुल्की हांगासर जावच्या पासत चड चड लोकांनी हांगासर येवच्या पासत आमी मागया येवच्या ब्रेस्तारांत 19 तारखेतावन 19 डिसेंबरांत 3 दिसांची रेतेर शुक्रार सोनवार आयतारा दनपारा पर्यंत आसची ती रेतेर बऱ्या तरान जावच्या पासत आमी सांगाता मेळोन मागया आयक आमचें प्रार्थन येसोम्या आयक आमचें प्रार्थन येसोम्या. आमी मरण भोगल्या समेस्त मालगणे पासत भावार्थान आनी भक्तीपणान मागया देवादीन पीटर आनी कार्मिन मुदरांगडी विक्टर पिरेरा दुबय 6th डेथ एनिवर्सरी लियोन पिरेरा नवी मुंबय कुटुंबान मरण भोगल्या समेस्त उडास करता ॲडलिन डिसोजा राणीपुरा देवादीन स्टेल्ला कोर्डा मँगलोरू कुटुंबान मरण भोगल्या समेस्त उडास करता जॉसी डिसोजा राणीपुरा कॉनी सेबास्टियन डिकोस्टा रॉय विनय डिसिल्वा ऑस्टिन ऑस्वर्ड डिसोजा रॉय जॉयल दीपक डिसिल्वा रेजिनाल्ड डिकोस्टा आनी अनिल फेर्नांडीस कुलशेखर देवादीन जोकी डिसोजा तोकूर पुलकत्यात्म्याचो उडास करता अम्ब्रोस प्रिया करवालो नारावी 7th मंथ्स मायंड मास जोकी डिसोजा तोकूर विक्टर मेंडोन्सा आनी जोस्फिन मेंडोन्सा उद्यावर 80th बर्थडे रिमेंबरन्स मार्गरिटा लोबो कुलशेखर मॅक्सिम आनी जुलियाना डिसोजा आनी पिंटो गेल्या कुटुंबान मरण भोगल्या समेस्त उडास करता मीना डिसोजा लॉरेटो इव्हलिन डिसोजा बब्बरपल्के मुदरांगडी शासनाचो विशय दी तांकां येसोम्या निरंतर प्रकाश तांचेर फंगो दी समाधानेन ती विशय घेवन दी आमेन. सरलेल्या समेस्त भावार्थांचे आत्मे देवाच्या काकुतेन समाधानेन विशय घेवन दी आमेन. आमी दिंबेर पडया बोपय सक्रामेंताचे दिसकाल नमस्कार करया आनी म्हणया तुजो मोग वर्तो सोमया तुजो मोग वर्तो सोमया तुजो मोग वर्तो धनिया सगी सोदळ बार सांडून संसारी आयलोय कशे उपकाराटो हांव तुजो मोग वर्तो सोमया तुजो मोग वर्तो धनिया.
गायन संको ये 55. मंदिरांत तुझ्या समल्या बापा आमच्या सगळ्यांच्या तुवें केल्ल्या उपकारांक अगा पाठोवंक आयल्या उतर तुझे आयकोन जिणी आमची बदलोंक जीवन तुझ्या वांटो घेवन सासान जिवीत जोडो. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो. तुमच्या सवे आसो. आज आमी खुर्साचो सांजुवांव हाचें फेस्त आचरण करता. दैवीक जणवाई आशेवचो आत्मो पयल्यान पयलें आनी सतान खुर्साची कश्टांची वाट विंचता. केवल बाबार्था वरवीं मात्र आत्मो देवाक एकवटता म्हणटा खुर्साचो सांजुवांव. दैवीक अनभोग जोडलेल्या पैकी अप्रतिम म्हणून लेखतात हाका. पवित्र सभेंत दैवीक अनभोगाचो देवशास्त्राचो दोतोर म्हणून हो नांवाडला. ताणें कार्मेल दोंगराची सडणी, आत्म्याची खाळकी रात आनी आध्यात्मीक सूत्र म्हणून असलीं सबार बरपां ताणें बरयल्यांत आनी आध्यात्मीक थरान कितें आपणा विशें करी जैगी म्हणलें आमकां सगळ्यांक दाखोवन दिलां. खुर्साचो सांजुवांव मोगाळ भाव भयणीनो आज आमकां खुर्साची वळख दिता. खुर्सा मुखांत्र आमकां सल्वसामासा म्हणून दाखोवन दिता आनी तो खुर्साचेर चड आनी चड आमी केदाळा लागीं येता आमकां आमचें जिवीत जोडूंक तो दाखोवन दिता. तर मोगाळ भाव भयणीनो खुर्सायिल्ल्या जेजू थंय आमचो बाबार्थ आनी बरवसो सडयव्या. खुर्सायिल्ल्या जेजू थंय आमचो बाबार्थ सडयता आसतना आमी ताचे लागीं वचोंक आमी चड आनी चड पेसाडया आनी आमच्या काळजांत मनान खंयच्याय रितींनी आमी देवात पयस गेल्या तर जाल्यार बोगसणें मागोवंक आमी सर्व सांगाता सांगया. हांव पातकी सर देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडार उसारून वायट आदरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पसत घेवन सदां संकार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकळत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावों. आमेन. सोमिया काकळत कर, सोमिया काकळत कर, क्रिस्ता काकळत कर, क्रिस्ता काकळत कर, सोमिया काकळत कर, सोमिया काकळत कर. प्रार्थुया. भगवंत जुवांच्या या याजकाक जेजूच्या मोगान पिसो केलोय, त्या मोगान तो खुर्साक वेंग मारून आनी आपणाकच संपूर्ण ताक करूंक पावलो.
खुर्सार मरलेल्या जेजू सो सदां विश्वासीपणा पटलाव करून तुझ्या महिमेवंत तुका ससनाक मुखामुखी पळोवंक बाग आमकां फावो जावं. आमच्या सुमया तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुझे सवय पवित्रत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजभर चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. सिराकाच्या पुस्तकांतलें वाचप. त्या दिसांनी एलिया प्रवादी उजिया सारको उठलो. ताचें उतर सुडी सारकें जळ्ळें. ताणें तांचेर दुकोळ हाडलो आनी आपले उर्बेन ताणें तांची संख्या उणी केली. सर्वेस्पराच्या उतरान ताणें मळब धांपलें आनी 3 फावटी उजय सकला आडयलो. एलिया, तुज्या आजापानी तूं कितलो महिमेवंत. आपूण तुजे सारको म्हणून कोणाच्यान बडाय करूंक जायत. उज्याच्या भोवरान आनी उज्याच्या घोड्यांनी ओडलेले गाडयेन तुका वयर उबारून व्हेलो. देवाचो क्रोध जळचे आदींच शांत करूंक, बापायची काळजां आपल्या भुरग्या वाटेन ओडूंक आनी जाकोबाच्यो कुळयो पुनर्स्थापीत करूंक नेमलेल्या काळार आयतो आसूंक तुका निर्मिला म्हणून बरयलेलें आसा. जाणी तुका पळयला आनी जी मोगान मेल्यांत ती सुभागी, कित्याक आमकांय खरेंच जिवीत मेळटलें. देवाचें उतर. देवाचें ओडपकार. श्लोक. देवा दळबारांच्या आमकां पाटयाड तुज्या मुखामळाच्या परजाळान आमकां सोडवण लाभतेली. देवा दळबारांच्या आमकां पाटी आड तुज्या मुखामळाच्या परजाळान आमकां सोडवण लाभतेली. देवा इस्रायलाच्या गोवळ्या आयक आमकां. केरुबाच्या मदगात सिंहासनार बसलेल्या प्रकाशीत जा. तुजी पदवी तूं उठय. आमच्या कुमकेक येवन आमकां जैत लाभय. श्लोक. देवा दळबारांच्या आमकां पाटी हाड तुज्या मुखामळाच्या परजळान आमकां सोडवण लाभतेली. दळबारांच्या देवा आमचेशी पाटी ये. सर्गीन तावन पाटी परतून आमकां पळय. हे तुजे दाखवाली विशांत उगडास कर. श्लोक. देवा दळबारांच्या आमकां पाटी हाड तुज्या मुखामळाच्या परजळान आमकां सोडवण लाभतेली. तुज्या उज्या हातान लायलेले दाखवालीक आपणा खातीर लाणवड केल्ल्या तुज्या पुताक तुज्याच हातांनी बाळगोवन सांबाळ. तेदवा आमी तुजे सरसिली पयस सरून वेचिनाव. आमकां नव्या जिवान बर. तेदवा तुजी कीर्त आमी गायतेल्या. श्लोक. देवा दळबाराच्या आमकां पाटी आड तुज्या मुखामळाच्या परजळान आमकां सोडवण लाभतेली. उद्गार. Alleluia, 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 alleluia. सोम्याक एक वाट तयार करा. ताच्या पैनाक रस्तो नीट करा आनी सगळे मनशाकुळ देवाचें तारण देखतेलें. Alleluia, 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 alleluia. तुझे उतर पावते बरे परगटच्या खातीर म्हजे वोंट आनी काळीज नितळ कर. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमच्या सोवे आसूं. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुमिया. दोंगरा वयले ते देंवोन येताना शिसांनी जेजूक सवाल केलें.
तर एलिया पयलो येवंक जाय म्हणून शास्त्री सांगतात. कित्याक जेजून तांकां जाप दिली, वय एलियानी जाय की येवचो आसा आनी सगळे ताणें तयार करूंक आसा हें सोमा. पूण हांव तुमकां सांगतां, एलिया येदोळूच येवन जाला, पूण लोक ताका वळखूंक ना आनी तांणी आपणाक जाय तशें ताका चलयला. तशेंच मनशापती तांचे तावन सोसूंक मेळटलें तो अशें उलयलो. स्नान दातार जुवांव विशांत म्हणून तबळशिसांक समजलें. देवाचें उतर हे वाखणी तुका क्रिस्ता. 1903 डिसेंबरांत रायट ब्रदर्स, रायट म्हणले भाऊ, इमानाचें संशोधन करतात. इमानाचें संशोधन जाल्ल्या उपरांत तांच्या भयणीक एक कागद बरयतात आनी ह्या कागदांत अशें बरयतात, आमी केल्लें संशोधन कार्यग्रस्त जालें. 120 फीट म्हणसर आमी उबोंक शकल्यांव आनी ह्या वर्सा आमी क्रिसमस तुजे संगी सेलेब्रेट करूंक आमी येतल्यांव. हो संतोश पळोवन ताची भयण हें कागद ह्या टेलिग्राम पळोवन हें लक्षिल्ल्या एका प्रेसाक वचोन दाखयता आनी हें येदें व्हडलें संशोधन सगळ्या संवसाराक तुमी दाखय जाय म्हणून तांचे लागीं विनंती करता. तो प्रेसाचो मालक हें कागद ह्या टेलिग्राम खाण घेवन वाचता आनी म्हणटा, तुजे भाऊ ह्या वर्सा क्रिसमसाक येतात न्ही, केदें व्हडलें बाग. तें पळयल्ली ताची भयण मोतीन चिंता. इतलें व्हडलें संशोधन केल्लें तें ताणें पळोवंक ना, पूण केवल तुजे भाऊ क्रिसमसाक येतात म्हणलें पळयलें. मोगाळ भाव भयणीनो, आमच्या जिवितांत असलें गडीत सबारपटी जाता. खंयचें मूल्य आसा, खंयचें मेन आसा तें आमी विसरून उरल्या सर्व संगतीक चड आनी चड गमान व्हरता. क्रिसमस म्हणटा आसतना आमी क्रिस्ताचें जनन आचरण करूंक मुखार सरता. सबार रितींची तयारी आमी करता. जावंक पुरो घर नितळ करचें, जावंक पुरो घर सुरुंगार रावचें, जावंक पुरो आमी बरो असो मुस्तायकीयान न्हेसचें, ह्या गर्दन असो गोठो करचो आनी असली सबार रितींची तयारी आमी करता. पूण क्रिस्ताचें जनन केवल हें न्हय. क्रिस्त जियेत आसतना या जल्मत आसतना आमी खंयच्या रितींनी ताची देख घेजयगी म्हणल्यार आमी क्रिस्तच्या जनना मुखांतर पळोवंक जाय. आमी क्रिस्ताचें जनन आचरण करता आसतना आमी क्रिस्ताची मौल्य आमच्या जिवितांत केदाळा घेता. ताजे प्रमाणे आमी जिवंक केदाळा मुखार सरता. कुटुंबांत ताजो उजवाड केदाळा आमी प्रकाशिता. तेन्ना आमकां क्रिस्ताच्या जल्माचो परबेचो अर्थ आमकां कळटा. जेजुवाच्या सुवातेंत एलिया विशयंत आनी जुवांव बाप्तिस्ता विशयंत आमी सांगिल्लें आमी आयकलें. हेची सुवात जेजू एलिया प्रवादी आनी स्नानीक जुवांव विशयंत तुलना करून आमकां दाखोवन दिता. एलिया प्रवादी पोरण्या तेस्तामतांतलो भोव वर्तो प्रवादी जावन आसा. तांणी जायतीं असर्यां केल्यांत, जायतें ताजे मुखांतर लोकांक आयकलां. ताजे उपरांत लोकांक एका देवातय तो हाडूंक चड आनी चड पेसाडलो. तो उज्याच्या रथाचेर सर्गार चडोवन गेलो म्हणलो पातयेणी जुदेवांची जावन आसली. तो फाटीं येतलो म्हणून राखून रावल्लो जुदेवांचो लोक जुवांक एलिया प्रवादी म्हणून तो मानता. आनी जुवांवन जेजूची वाट तयार करता आसतना तो एलिया प्रवादी म्हणून मानलो लोक ताका पळोवन जेजू तांकां जुवांवची वळख दिता. तर मोगाळ भाव भयणीनो, जेजूचें जनन आमी आचरण करच्या पयलीं आमी आमकां तयार करया. आमी
आमकां खंयच्या रितीनी तयार करी जाय की म्हळ्यार आमी पळोवया. सबार रितीनी आमकां तयार करूंक साध्य आसा. त्या दळा मात्र जेजूचें जनन आमच्या जिवितांत, आमच्या कुटुंबांत आनी संवसारार आमी अपुरबायेन करूंक शकता. C1 page 93. आयल्यावा मी तुझे वेदी लागी बापा बेटोच्या काणीक पातकी आमी पण बर्गी तुजी बापा स्वीकार कर ही काणीक. गे बापा ही काणीक आमची, गे बापा ही काणीक आमची, गे बापा ही काणीक आमची, मोगाळ भुरग्यांनी दिवची. म्हज्या भाऊ भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर्व पदवेदार देवा बापाक म्हणटा तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मेहमेक आमच्या नक्क्या पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घे. कणमळ्या बापा भगवंत जुवांच्या उगडास करून खुर्सार जेजून भेटयल्ल्या बलिदानाच्या संभ्रमांत आमी आतां भक्तीन वांटो घेता. तर जेजूक एकवटून तुजे खुशे प्रमाणे खुर्सायिल्लें आमचें जिवीत दिसपडटें तुका मोगान भेटोवंक ह्या बलिदानांतली आमकां घटाय मेळो. क्रिस्त आमच्या समया वरवीं. आमीन. सर्वेस्पर तुमचे सवय आसूं, तुमच्या सवय आसूं, आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परातय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वेश आमी करूं फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवेदारांनी ससनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्वातय जेजू क्रिस्त आमच्या समया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो वो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो कुर्साचो जुवांव तुज्या रक्त साक्षान जेजूच्या पावलांनी चलोवन आनी आपलें रगत वारावन तुजी विचित्र पदवी दाखयली. हे परी तुका साक्षी दिवच्याक आमकां तूं घट करताय आनी अशें आमचे असतकायेंत क्रिस्त आमच्या समया वरवीं तुजें बोळ संपूर्णयेन परजळटा. देखून सर्गींच्या देवदूतां संगती आमी पृथ्वीमेर निरंतरी संतोषान तुजी स्तुती गायता. पवित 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 दरबारांचो सर्वेस्पर तो, सगानी संसार भरला तुज्या वैभवान. ओ सगळी तुका जय, ओ सगळी तुका जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. ओ सगळी तुका जय, ओ सगळी तुका जय. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर. तुज्या पवित्रत्म्याक धाडून देनी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या समया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगात. आपले कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वाचून मोडलो, तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पूची. तेच पर्यंत जेवण जाता आसतना काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी अंतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची खाल्स, नव्यानी ससनीक खरराचें हे रगात. पातकांचें मोगसाणें मेळच्याक तुमचे पसत
आनी समेस्त मनशां पासून तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासा करात. Babarta so good purgatoria. जिसु मेलो जिसु जीवन साला जिसु नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी वो जिविताचो उंडो आनी सर्वनाची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमचो मेस्तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्पराक ह्या प्रतिमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगवान बापा, पीटर पावल आमच्या गोवळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गा बराबर तिका प्रतिमोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवचो धरून मेल्ल्यांत ती आमच्या बाबा भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोल पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. हांव कुंवार मरये देवाचे माये सांगती भगवंत धर्मदुता आनी सर्व काळें तुका मानवल्ल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर सटनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्या जेजू संगता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वपदवेदार बापा सर्वंदनाने वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. आमच्या सर्वंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणोवया. आमचे बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सबस्काय आमकां दी. सर्गींचे बाग आनी आमच्या सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरोवशान त्रेकतेल्यान आमकां तुज्या उदार काकुळतेन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बाबर्ताचेर दिश्ट घाल. तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती देनी कोटान सांबाळ. तूं जियेता राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांच काल तुमचे सवय आसूं, तुमच्या सवय आसूं. माये मोगसून एक वर्स गुर्त जावन एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. ही जावन आसा देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाका पयलीं आमी सर्व सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका पळोवना पूण तुज्या उतरांत म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत सेवतले आमकां समेस्तांक ससनाचें जिवीत मेळो. आमेन. जेसू तू ये काळसान तू ये बिडार करूंक तू ये. तुजे समोर आयल्या तुका राखून रावल्या लागीं ये. तू
लागीं ये तूं बेगीं ये जेजू तूं ये काळसांत तूं ये पिडार करूंक तूं ये प्रार्थया देवा आमच्या बापा भगवान तुजो आमच्या जिवितांत विचित्र उजवाडान कुर्साचो गोट तुवें आमकां वळखूंक दिलोय ताचो उगडास करून कुर्साच्या बलिदानाच्या ह्या जेवणांत आमी वांटो घेतला त्या वरवीं आमचो खोरीस उखलून घेवन जेजूचो फाटलाव सोडिना जावंक आमकां घटाय दी आनी खुर्सार जेजून जोडलेले सर्व मनशाचे सडवणेचे वळख आमच्या भोंवतणीच्या मनशांक दिवंक आमकां उमेदीन भर क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमेन सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो तुमच्या सवे आसो सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशीर्वाद घालूं आमेन वसनयात क्रिस्तच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार G2 page number 226 ये जेसू आमच्या सोम्या सोडय आमकां पातक्यांक धन्या अमृत आमच्या जिवाच्या ये सोम्या आमच्या देव तर वेगी या देव तर वेगी या थळा सलवार कचाक मनशा कुळाक नासांव के दीस सोडी नाका ये जेसू आमच्या सोम्या सोडय आमकां पातक्यांक धन्या अमृत आमच्या जिवाच्या ये सोम्या आमच्या मोगाळ पुत्रा सवे अंकवार मरी आशीर्वाद दिव आमकां भगवंत कुर्साचे कृपेन निवार आमकां आमचे देव आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन.